Tabari karamara katamari bari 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 ba. Shila la la ra pa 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 bara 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 katamari katari. Shikara bara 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 katamari katamari katabari kara bara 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 bara. Shikara bara shikara katari katamari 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 katari. Shikatari katari katamari kara pa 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 pa. Bara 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 pa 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 shila la ra ra pa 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 pa. Shikara mara mara mama mama shatara tara tara pa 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 pa. Shikata bari kata bara kata bari kata mara kata shikara bara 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 bara. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Thank you, Spirit. Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Magala बापा या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुझ्या त्या मोगा खातीर आनी तुझ्या त्या काकुळटी खातीर आनी तुझ्या त्या अपरिमीत कुरपे खातीर आमी तुका अर्गां दिता आयज हो दीस आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलोय गी तुवें तुज्या एकल्या सुपुताक आमकां तुवें संवसाराक धाडन आमी कितें तें बगूंक आसले तें आमकां फावो करनासतना सगळे तुज्या पुता वयर घालन आमकां तुवें सोडवून दिलाय त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा तूं आमचो मस्त मोग करताय सोम्या या वेळार हांगासर आमकां तुवें सांगाता हाडलाय हे आमची खुशी न्ही बापा हे तुजी खुशी जावन आसा तुवें आमकां हांगासर आपूण हाडलाय सोम्या पवित्र आत्म्या आमी तुका अर्गां दिता हे संपूर्ण सेशन आमी तुज्या हातान समर्पिता आनी सगळे हे तूं तुज्या कंट्रोलार काडून घे आनी तूं आमकां शिकय तूं आमचो शिकोवणदार जावन आसाय आमी कितें उलयचे आनी आमी हांगासर काल शिकोवंक आसा तें आमकां तूं शिकय पवित्र आत्म्या कोण पुरा झूमान जॉईन जावन आसात युट्यूबार पळयतात आसात हांगासर हे दिवचे शिकोवन हर एकल्याच्या काळजांत रोमून तांचे मनाचे दोळे उक्ते जावन 100 वाट्यांनी फळां दिवंक फळ येदोळूच आमी पळयत येत आसा त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा थँक्यू जीजस हे मागणे तुजे नांवे आमी केला ते येदोळूच आमकां मेळ्ळा म्हणून आमी पातयेता येता आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड सिस्टर Praise the Lord. आज आमी काल शिकूंक येता ते आमी आमचे जिवीत म्हणले एक बिल्डिंग बांदून व्हरूंक आमकां मस्त कुमो करता ओके आमी आतां फर्स्ट ओसाया 4:6 पळया ओसाया 4:6 असतात गे सिस्टर असता गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नाश जाता तुवेंच गिन्यानाचो तिरस्कार केलाय देखून तुका म्हज्या याजकपणांतलो काडून हांव तुजो तिरस्कार करतलो तुज्या देशाची शिकवण तूं विसरलाय देखून हांव तुज्या भुरग्यांक विसरतलो ओके हांगा देवाचे उतार आमकां सांगता म्हजो लोक खंयच्या कारणाक नाश जावन वेतेत आसात म्हणून हांगा देवाचे उतार काल सांगतेत आसा म्हजो लोक संसारी लोक म्हणून सांगतेत ना ते करेक्ट न्ही संसारी लोक नाश जावंक मस्त कारण असतात आता देवाचो लोक पाड जावंक एकच एक कारण आसा 100 कारण असल्यार ताका एक मुळावो कारण एकच एक जावन आसा ते काले आत्ता आमी वाचले गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परजेचो नाश जाता म्हणून म्हजो लोक त्या गिन्यानाच्या अभावा वरवीं नाश जावन आसात
उतराच्या भावावरवी नाही म्हणून सांग हांगा उतराच्या आबावरवी म्हणून सांगून आसा की ना ना काल म्हण सांगून आसा गिन्यानाच्या ना आबावान म्हण सांगून आसा उतराच्या आबावरवी नाही आता उतर आमकां सक्कांकी गोत्त आसात वय मू बायबल आमी कितले पटेकी वाचला करेक्ट न्ही वय तर आमी आता हांगा उतराच्या आबावरवी म्हण सांगल्यार समज जाता की ना उतराच्या ना आबावरवी नाही उतर तावन येवच्या त्या जाणवायेच्या आबावावरवी कोणाचो लोक देवाचो लोक नाश जातेत आसा म्हणून हांगा सांगून आसा हांगा त्या देखून देव हांगा आमच्या हांगा सांगून आसा तो एक जाणवाय तो एक कौलो जाणवाय म्हणून सांगल्यार तो एक भौतिक जाणवाय न्ही फिजिकल जाणवाय न्ही किंवा आमच्या तकले तावन येवचे नाही समजणीकायची जाणवाय नाही ती दैविक ओके जाणवाय वय पूण देव आमकां सांगूंक कशें कितें म्हळ्यार एक उकडापणाचे जाणवाय म्हणून सांगतात आमी रेव्होल्युशन नॉलेज म्हणून सांगता ओके इंग्लिशान सांगचे जाल्यार माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड बाय द लॅक ऑफ नॉलेज म्हणून उकडापणाच्या गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजो लोक नाश जावन आसा म्हणून हांगा सांगता आता अनेक रितीन सांगचे जाल्यार आमकां देवाचे उतर गोत्तासून पुरो ओके पूण त्या उतरात हांव न्हू येवची ती जाणवाय आमी स्विकार करन आमी वाडा जाय ओके आमी ती जाणवाय काणगे नासतना ती स्विकार करनासतना आमी एखाद्या वेळार वाडना जाल्यार आमकां उतरां गोत्त आसल्यार आमी एक काय म्हणटात एक पाड जिवीत जियेचें पडटा ओके आतां जाल्यार आमकां सक्कड जाणवाय आसूंक पुरो संवसारी जाणवाय आसूंक पुरो एखाद्या वेळार म्हाका ती उतराच्या ती एक रूच गुंतना जाल्यार या तातूंत हांव वाडना जाल्यार काल जाता की म्हळ्यार हर एक परिस्थितींत आमी पडटा करेक्ट न्ही त्या वेळार आमचें जिवीत बरें आसता की ना आमी एक खंयचेंय एक पाड रितीन आमी त्या जिवितांत आमी आसता कित्याक आमी सकता हर एकली आमी वस्तू रेतिरेक आमी गेल्या करेक्ट न्ही पूण आमचें जिवीत आनीकी सकेल्ल्या मट्टार आसा एक समृद्धी जावन असो जेजू ह्या संवसाराक कसलें जिवीत जिवंक आयिल्लो समृद्धी बरीत वय जावन असो जेजू ह्या संवसाराक कसलें जिवीत दिवंक आयिल्लो बरो नमतोचें बरी करेक्ट न्ही बरो नमतोचें समृद्धी बरीत जाल्लें तें जोया लायफ दिवंक आमकां आयिल्लो तो करेक्ट न्ही वय येतेच जिवीत दिवंक आयिल्लो आतां तें येतेच जिवीत म्हळ्यार कालें येतेच जिवीत म्हळ्यार आदां न्हू पाताक करचे पयलें एदेन तोटांत कसलें जिवीत तो अनुभव करनासलो कसो तो एक्सचेंज जियेतलो वय तेच रितीचें जिवीत जियेतलो करेक्ट न्ही उणें पडनासलें कांय उणें पडनासलें करेक्ट न्ही ताकाच म्हणचे तेच जिवीत म्हणून समान न्ही सो तो पाताक आदरचे पयलें त्या तोटांत ते कसलें जिवीत तो अनुभव करनासलो गी तसल्या जिविताक आमकां आपणे दिल्लें जावन आसा ओके पूण तसलें जिवीत आमचे ते सक्कड एरियांत सक्कांकी पळोवंक साध्य जातेत ना करेक्ट न्ही थोडे फावटी आमी एक समस्या येताना आमी मुस्त सकल्या मट्टाक वेता करेक्ट न्ही तर आमकां आतां हें जिवीत कित्याक आमकां अनुभव करूंक जातेत ना कित्याक आमकां ते हर एकल्याकी पळोवंक साध्य जातेत ना कैंगी कालेंगी एक आमकां एक बनपसांत दवरल्या बरी आसा करेक्ट न्ही गिन्यानान उगडापण जावना वय करेक्ट आमी वयर ते वसनातल्या बरी त्या वयल्या मट्टाक वसनातल्या बरी आमकां एक खंयची एक सकत सकला ओडण आसा हर एक पटी ओके एक वस्तू आतां फॉर एग्जांपल सांगचें जाल्यार आतां एक वस्त हांव वयर उडयता ओके ते वयर उडयल्यार ते वयर वसनासतना कशी एक सकयल पडटा ते ताका एक सकत आसा करेक्ट न्ही सायन्सान पळोवचें जाल्यार ताका एक गुरुत्वाकर्शण म्हूण सांगतात करेक्ट न्ही गुरुत्वाकर्शण वयर एक बॉल उडयल्यार जावं पुरो कालय उडयल्यार ते वयर येता गी ना सकयल पडटात करेक्ट न्ही ते कशें ते एक गुरुत्वाकर्शण म्हणलें सकत ते वयर वसनातल्या बरी सकला ओडटा गी तशेंच लोकांची एक खंयची एक लोकांची म्हळ्यार ह्या संवसाराची खंयची एक सकत आमकां त्या वयल्या मट्टाक वसनातल्या बरी काल करनासा आडोवन आसा ओके कितलेय मागणी करतात आमी काल म्हणटात पुरो रिट्रीट अटेंड करतात बट त्या लायफ ते जोया लायफ आमकां पळोवंक जातेत ना म्हळ्यार कालिंगीक आडकळ ते ओके
त्या आतां काले म्हणून आमी पळया. आतां एक फावटी एक उगडापणाचे ते उजवाड, ओके, उगडापणाचे म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलें ती जाणवाय या ती एक गिन्यान, ओके. ते उजवाड म्हळ्यार उगडापणाचे ते एक काले म्हणटात एक जळजळीत म्हणटात, म्हळ्यार काले म्हणटात परजळीत म्हणटात, करेक्ट न्ही? वय प्रकाश भरीत जाणवाय असो तो उजवाड केदाळ ते आमचे भितर परजळटा गी तो उजवाड काळोख असो एरिया काले पूर आसा पळय आमच्या जिवितांत खंय खंय तो काळोख असो एरिया आसा पळय ते सोदून त्या एकेका एरियांत आमी काल तितवून काडून घेवंक आसा. आमी कसले पुरा पाड निर्धार घेतल्यात हे सगळी कार्ये भायर हाडन त्या काळोखाच्या सिच्युएशनांतल्यान भायर हाडन आमकां त्या हर एका एरियांत उजवाड असो अनुभव करूंक साध्य जाता. ओके. आता आज जेजू आमकां नितिवंतपणाच्या विशयांत एक गुंडाळ्याची समजणीकाय दिवंक आशेता. आता इतलो वेळ आमी काले खंयच्या विशयान शिकल्या गिन्यानाच्या अभावा विशयान, करेक्ट न्ही? आता तेंतान आमी हे शिकया नितिवंतपणाच्या विशयांत एक समजणीकाय आमकां गोत्तासाचे काले म्हणून गोत्तासाचे आमकां, ओके. आमी हर एकली ऍक्सेप्ट करता आमी एक नितिवंतपणाची मनशां म्हणून सांगून, करेक्ट न्ही? हांव एक नितिवंत म्हणून आमी सांगता पळय गी, ऍक्सेप्ट करतात की सकता आमी हर एकली नितिवंत मनीस, नितिवंत काले म्हणटात नितिवंतपणाची मनशां त्या नितिवंत मनीस म्हणून. आता तो एकलो नितिवंत मनीस म्हणून सांगता, हांव एक नितिवंत मनीस म्हणून आमी ऍक्सेप्ट करता गे. ओके. पूण नितिवंतपणाच्या विशीं आमकां कितें जाणवाय आसा गी आमच्या तकले मुखांत्र या मानसीक म्हणटा आमी मानसीक रितीन म्हळ्यार मनशाच्या मनाच्या मुखांत्र ती येवची समजणीकाय आसा तितले मात्र न्ही. इंटलेक्च्युअल नॉलेज म्हळ्यार ती भौतिक ज्ञान म्हळ्यार फिजिकल ज्ञान हाची समजणीकाय आमकां आसा वय गी. पूण नितिवंतपण विशयांत ते एक रेव्होल्युशन नॉलेज उगडापणाची ती जाणवाय आमच्यांत मस्त जाणांक उणे, ओके. ताच्या विशयांत आमकां सडीत गुत्तू ना आमकां संवसारी जाणविकाय आसा न्ही, जाणवाय आसा न्ही. आमी कशे जियेचे, कशे पयशे करीचे, कशे नॉलेज जोडीचे ते पूर आमकां गुत्त आसा, करेक्ट न्ही? बट ही उगडापणाची जाणवायच्या विशयांत आमकां कळीत ना, सारकें कळीत ना. त्या देखून अनेक संदर्भार आमी नितिवंत जावन आसल्यार खंयी एक कडे आमी एक पातकी म्हणलें आमच्या मनांत दसूनच आसता, करेक्ट गी? थोडे फावटी एक गिल्ट कॉन्शियस येता आमकां भितर, करेक्ट न्ही? हांवें हे पाताक केला म्हणून एक आमी पातकी म्हणलें एक आमच्या मतींत ते दसून आसता, ओके. कालय एक पाताक केलें फॉर एक्झाम्पल, कालय एक आमचे तावन चूक जाली ते केल्ले तक्षणच मतींत काले येता, काले येता. अय्यो हांवें एक पाताक केलें, हांव आतां पातकी न्ही म्हणून सांगून येता, करेक्ट न्ही? ते कित्याक येता? कित्याक म्हळ्यार त्या नितिवंतपणाची ती समजणीकाय ती जाणवाय आमचे ती गुंडाळेन आनी रोबोना, ओके. ती रोबोन आसल्या वरवीं आमी नव्यान जल्माल्यार आतां आमी नव्यान जल्माल्या, करेक्ट न्ही? आतां म्हाका ही गुंडाळेची ती जाण समजणीकाय म्हाका आनीक हांवें डीप रितीन ती म्हजे भितर ती रोमान आसल्या वरवीं ते काले जाता आमी नव्यान जल्माल्यार आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी आनीक पातकी म्हणल्या त्या मनोभावांत चड टायम आमी करसून आसा, ओके. आमी थोडे फावटी अशें मुखार वेताना आमी खंय जाल्यार एक रिट्रीटांत बसतना पयलें आमच्या मतीक दसता हांवें व्हली पातकां केली, तशें केलें अशें केलें म्हणून आमच्या मतीर येता वय गी. ते कित्या खातीर येत आसा? कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां नितिवंतपणाच्या विशयांत गुंडाळेची समजणीकाय नासल्या वरवीं, ओके. सैतान काल करता गे म्हळ्यार आमच्या जिवितांत प्रवेश जावन ताचे काले पुरा प्लॅन्स आसा ते पुरा यूज करन आमी सदां काळ कशें त्या पातकी म्हणल्यार त्या मनोभावांत जिवनच्या बनपासांत व्हरून घालता आमकां, ओके. हे आमी जावन करचें न्ही, करेक्ट न्ही? ओके. आतां आमकां खंयचेय एक बरे अनुभव करूंक तो सोडिना, पुरा आलोचन घालता तो आमच्या मतीक, ओके. तर अनेक संदर्भार आमी मागोवंक येता आसतना या आराधन करूंक येता आसतना जावं पुरो आमी ते करनुजो म्हणूंक एक आडखळ करचो एकच एक सत्यवंत आयुध म्हळ्यार काल कोता गी गिल्ट कॉन्शियस. गिल्ट कॉन्शियस म्हळ्यार काले हांवें भितर चिंतचें, करेक्ट न्ही? हांवें म्हज्या मतीन चिंतचें हांव पातकी, ओके. हांव पातकी, हांव अपराधी, ओके. आमकां गिल्ट कॉन्शियस आमच्या भितर येवन आसता हांव एक अपराधी, हांव एक पातकी म्हणल्या मनोभावांत आमी ते देवा मुखार रावचें आमी मागोवंक येता आसतना, ओके. हांव एक पातकी जावन आसा केदाळ आमी अशें चिंतावंगी खंडीत जावन
काल हांगा बायबल काल आमकां सांगता की पातक्याच्या मागण्याक देव जाप दिना म्हण सांगून करेक्ट न्ही होय इफ होय म्हज्या मोतीन तळ आलोचना आसा जाल्यार आनी हांव मुखार वचून आराधन करता जाल्यार ह्या मागण्याक हांव रावता जाल्यार ताका म्हाका जाप मेळटा गी ना ना ओके केवळ हांगा नीतिवंताच्या मागण्याक मात्र देव जाप दिता म्हणून सांगता करेक्ट न्ही पातक्याच्या मागण्याक देव जाप दिना नीतिवंतपणाच्या मागण्याक नीतिवंताच्या मागण्याक मात्र देव जाप दिता ओके अशें आमी पातकी म्हणून चिंतून मागणें करूंक वेताना आमच्या त्या मागण्यार जाप मेळटा की ना गी आमकां गुर्तुना न्ही म्हजी पिडा गूण जाता की ना गी म्हणून आमी चिंता ओके देवा सगी टायम स्पेंड करूंक एक म्हाका आडकळ पडना म्हणून चिंता आमी ते केदाळा आमी पातकी म्हणून चिंतून मागण्याक रावताना ओके असले रितीच्या त्या बांदपासांत आमकां घालन आमी धैर्यान देवाक आराधन करूंक तसो अनुभव करूंक साध्य जायनातले बरी आडयता सैतान ओके देखून आमकां सगळ्यांक कळीत आसा देवा सरशी येवंक ताचे थंय येवन खंयचे एक भेन आसतना या आराधन करूंक या मागणे करूंक धैर्यान ताचे लागीं येवंक योग्य व्यक्ती जावंक एकच एक सकत जावन आसा ते कालेंगे म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे परिशुद्ध रागात ओके ते एक काल जावन आसा आमकां योग्य व्यक्ती जावंक आमकां अर्हता दिता करेक्ट न्ही आमकां ते पातकी म्हणल्यार मनोभाव येवंक सोडिना आतां हे जेजूच्या रागात आमकां देवा सरशीन खंयचीय बेन आसतना येवंक तितले मात्र न्ही आमचे मन पवित्र करचे नितळ करचे एक व्हडले सकत जावन आसा करेक्ट न्ही आमकां खंयचेय गिल्ट कॉन्शियस आसना त्या दाळा कित्याक ह्या रक्ता वरवीं आमी सर्व बापा सरशी डायरेक्ट ताच्या त्या सिंहासनाच्या त्या कुडाक वचून मुखामुखी देवा लागीं उलोवची भुरगीं आमी जावन आसा हे खंयच्या वरवीं जालें जेजूच्या पवित्र रक्ता वरवीं करेक्ट न्ही पूण हांगा सवाल कालेंगे म्हण सांगल्यार आमी कितले जण देवा लागीं उलोवंक येताना त्या नितिवंतपणाच्या त्या मनोभावांत आमी वेता ते एक क्वेश्चन हांगा करेक्ट न्ही आमी हर एक पिढी त्याच मनोभावार येता गी हांव एक नितिवंत मनीस म्हणल्यार मनोभावार येता गी आमच्या फॉर एक्झाम्पल आमच्या घरांत आतां मागणें करचे पयलीं या खंय जाला एक आराधनाक वयच्या पयलीं काले जावन दी एक इन्सिडेंट जाता ते ओके बट ते इन्सिडेंट काणयेन आमी वेता मुखार वेताना काले जाता मोतींत काले आसता आमच्या मनांत काले आसता तेन्ना सिच्युएशन गोवन आसता करेक्ट न्ही तर आतां हांव नितिवंतपणाच्या त्या मनोभावांत आसा गी ना हांव काले जर तें आसा त्या परिस्थितीक लागून त्या परिस्थिती वयर ते त्या परिस्थितीचे ते आलोचन करून त्या मनोभावांत हांव वचून रावता ओके ते आमचे ते एक पिडा आयल्यार वा काले एक समस्या आयल्यार सडन जावन एक ऍक्सिडेंट जालें ओके एक इकट्याची परिस्थिती आमी आयल्या असा जावंक पुरो ओके आयला जावंक पुरो आतां त्या संदर्भार आमी एक कोणा लागीं एक ब्रदरा लागीं या कोणा मागणें करतना करूंक वेता आमी तांणी ऑलमोस्ट आतांचे सांगचे न्ही हांवें आमी पयलेंचे सांगचे सयत गी आतां आमी काल करता त्या संदर्भार ओके पयलीं आमकां समजणीकाय नासतली बट आतां आमकां समजणीकाय आसा ओके आमी आतां पयलेंचे सांगचे आमी उतरां घेवचे पयलें आमी कशें आसल्या म्हणून ओके एक जस्ट एग्जाम्पल आतां आमी एक खंयच्याक एक ब्रदरा लागीं वेता म्हूण चिंतया ते मागणें करितना ताणें सांगचें जावन आसा ऑलमोस्ट आमी आयकलां जावंक पुरो कालेंगी म्हळ्यार तुजे ते एक कालेंगी एक पाताक आसा म्हण सांगून करेक्ट गे आयकलां गे तुमी सांगलें करेक्ट न्ही तुजे ते कालेंगी एक शिराप आसा तुका कालेंगी एक सूख तुवें कालेंगी तुज्या लायफांत एक व्हडली सूख केला जावंक पुरो म्हण सांगून सांगतात करेक्ट न्ही ओके तुवें हें पुरो केलां देखून देव तुका एक कालेंगी एक तुका लेसन शिकोवंक ह्या रितीर तुका करनासा म्हण देखून तुका ही पिडा आयल्या देखून तुका अशें जातेत आसा देखून तुका एक्सिडेंट जालें म्हणून सांगता पळय गी आयकलां गे तुमी तें सांगलें करेक्ट न्ही मस्त जाणांनी सांगलां जावंक पुरो करेक्ट न्ही आयकलां गे तुमी सिस्टर वय पूण हांगा आमकां एक गुड न्यूज कालेंगी म्हळ्यार आमी पातकांत आसतना 100% गॅरंटी ताचे वरवीं आमी पिडा समस्ये या प्रॉब्लेम्स आमीच क्रिएट करचे क्रिएटर जावन आसा करेक्ट न्ही आमीच क्रिएट करतात आसा केदळा हे आमी क्रिएट करचे कशें आमी क्रिएट करचे
त्या प्रजाला कित्याक म्हळ्यार मागून वय आनी एकाला म्हळ्यार आमी पातकी पातकी म्हणून चिंतून आसा आनी करेक्ट न्ही आमी पातक्योंत आसतना ते कॉन्शियस ते गिल्ट कॉन्शियस असल्यार 100% आमींत पिडा ओन काण घेत आसा करेक्ट न्ही आमींत समस्या क्रिएट करना आसा आमींत प्रॉब्लेम आमी क्रिएट करतेत आसा काय म्हणतात आमी क्रिएटर जावन आसा हे पुरा प्रॉब्लेम्साचे पुरा करेक्ट न्ही आमींत क्रिएट करचे जावन आसा हे पुरा हे केदाळा जाता आमी हे प्रॉब्लेम्स पुरा केदाळा क्रिएट जातात आमी पातका सांगाता टाइम स्पेंड करताना ओके तेंत कॉन्शियस काण घेवन गिल्ट कॉन्शियस काण घेवन आमी चिंतचे हांवें पाताक केलें शें केलें म्हण सांगून तशेंत त्या ताच्यात सांगाता आमी टाइम स्पेंड करता जाल्यार आमी दुसऱ्या टायपाची पिडा ओन काण घेता आमकां ओके दुसरे परिस्थिती येवंक पुरो पाड सिच्युएशन्स येवंक पुरो पूण आतां आमी खंयचेय सूख करूं ना ओके सूख करूं ना जाल्यार हे पुरा समस्या आमी ह्या संवसारांत आसतना येतातच करेक्ट न्ही आमी खंयची सूख करूं ना बट स्टील आमकां प्रॉब्लेम्स येतातच कित्या खातीर येवचे जावन आसात हे पुरा कित्या खातीर येतात आमी नितीवंतपणान ना अशें आमकां भोगता देखून त्या खातीर करेक्ट न्ही आतां देव म्हजे पक्षांत आसतना म्हजे विरोध रावचे कोण आसात ना कोणी नात न्ही देव म्हजे पक्षांत आसतना कोणी म्हजे विरोध रावंक साध्य आसा की खंडीत ना सक्कडी येता मुखार राव फेस करूंक ओके पूण हे पुरो येताना आमचे विरोध येवन रावताना अलपरा सिच्युएशन्स आमच्या मुखार येवन रावताना आमकां गोत्त आसा जे आतां दाविदा संगी देव आसुल्लो करेक्ट न्ही आतां तोच देव आमच्या सांगात आसा तर आतां आमी दाविदाच्या जाग्यार रावन पळया ओके आतां दावीद रावला दाविदा संगी देव आसा तशें जाल्ल्यान ताचे विरोध कोणी रावंक साध्य आसा गी ताकाच आसलो ते एकलो विरोध रावंक कोण गोलियात करेक्ट न्ही लास्टाक काल जालो काल जालो तो पडलो करेक्ट न्ही उदाहरण तो पडलो ताची तकलीच काट करून काण गेलो व्यक्ती जावन तो मॉर्न पावलो करेक्ट न्ही तशेंच आमचो देव आमचे संगी आसतना आमकां विरोध जावन रावचो कोण आसा आमचे विरोध रावचो कोण म्हणून सांगल्यार कोण आमच्या मुखार दिंबेर पडोवन उदारे पडोवन नाश जावंक आसात पळय तसली मात्र आमचे विरोध येतात कशें आतां दाविदाक तो गोलियात आयलो पळय तो कशें पडलो तो पडोवन तेंका मॉर्न पावलो करेक्ट न्ही तशेंच आतां आमकां विरोध येवचे कोणांगी म्हण सांगल्यार आमच्या मुखार तो मनीस दिंबेर पडोवन तेंक काले ताचो जीव होगडावन काण घेवच्या त्या सिच्युएशनार पावता पळय तो मनीस तो व्यक्ती जावन आसा आमचो विरोध ओके विरोध रावचो आज काल पुरा आमचे विरोध आयलांगी मे बी ते पिडेची परिस्थिती जावंक पुरो या पयशांची परिस्थिती जावंक पुरो ओके शांत समाधान ना जावंक पुरो वा कोणी दुस्मान आसात जावंक पुरो आमकां वा कसली परिस्थिती जावंक पुरो देव आमचे सांगात आसतना देवा संगी आमी मुखार चलतना आमचे विरोध काले पुरा येवन रावलांगी ते कोण पुरा येवन रावल्यात गी ती पुरा तुमच्या मुखार पडोवन नाश जावंक आसची जावन आसात ओके थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस पूण कितली जाणां आमी ह्या परिस्थितींत म्हज्या सांगाता देव आसा म्हणल्यार चिंतून आमी ही समस्या फेस करूंक घेता आमी चिंतावंगी तें पुरा एक परिस्थितीर देव म्हज्या सांगाता आसा म्हणल्यार चिंतून आमी फेस करता ते सिच्युएशन आतां साऊलाचे एक्झाम्पल काण घ्या साऊल राय जावन आसतना ताचे लागीं कोटले सही नासले करेक्ट न्ही पूण त्या एका गोलियाताक फेस करूंक ताका जावना तो खाली तोंडार मात्र उलयतलो करेक्ट न्ही बॉम्बार नासलो एक 40 days 40 दीस जावन तो बॉम्बार आसा ताका ती गट्स ना करेक्ट न्ही देवान सोलोन त्या सैनाक आपडोंक ताका ते गट्स ना ओके तो काल करते तसा काल एका गुड्या वयर रावून ते 40 दीस आवाज मात्र घालना आसा बॉम्बार नासा तो एक मूर्ख जावन आसलो त्या खातीर तो तशें बॉम्बार तेत आसा तशेंच आमचे विरोध काल पुरा ते परिस्थिती आयल्यात ते पुरा मूर्खपणाचे कार्य जावन आसात ओके
त्या परिस्थितींकी गुप्त असा. ओके, आता आमच्या जिवितान काल बरं परिस्थिती येतात पळय, त्या परिस्थितींकी गुप्त असा. हांव देवाच्या भुरग्यांक टच केल्यार हांव आड पडून नाश जावंक वेसो म्हणून त्या दुस्मानाक गुप्त असा. ओके, त्या समस्यांकी गुप्त असा. ते परमनंट नाही, ते टेम्पररी म्हणून ताका गुप्त असा. त्या समस्यांकी गुप्त असा. ओके, तांणी पडून नाश जायचे म्हणूनय ताका गुप्त असा. आम्ही केदाळा भियेतावंगी ते भियोवचे संकेत घालिंगे म्हळ्यार आमचे संगी देव आसा म्हणून. ओके, आमचे संग आतां देव आसताना आम्ही केदाळा भियेताना आम्ही तो जागो सैतानाक सोडून दिवंक आम्ही धांवन वचून आसा. ओके, आता आम्ही धांवताना काय जाता, आम्ही धांवताना देव आमचे संगी धांवन येता. करेक्ट न्ही? आम्ही खंयच्याक वय म्हणटा पळय, देव ताकाय वय म्हणटा. करेक्ट न्ही? वय. आम्ही काल म्हणटा ताका देव वय म्हणटा. करेक्ट न्ही? आम्ही केदाळा तोंड सोडन खंयच्याक जेजूच्या नावी हांव येवन आसा म्हळ्यार आम्ही त्या समस्याक सांगचे, समस्याक उलोवचे. ओके, जेजूच्या नावी हांव येवन आसा, तुजी तकली कातरिता. इवन आमच्या हातांत कोयती ना जाल्यार या कले आमच्या काल म्हणटात कसलेंच एक आयुध ना जाल्यार, हत्यार ना जाल्यार विश्वासान तोंड उक्ते करून उसारताना ते जेजूच्या नावार येवन आसा. करेक्ट न्ही? आम्ही ते जेजूच्या नावार उसारचे. त्या पिडेच्या रिपोर्टाक जावंक पुरो आम्ही त्या पिडेच्या रिपोर्टाक अशें सांगीत, तुजी तकली कातरूंक हांव येवन आसा म्हण सांगून. केदाळ आम्ही त्या रिपोर्टाक आम्ही अशें सांगतावंगी जेजूच्या नावार, केदाळ बाप सांगता गो अहेड म्हणटा, मुखार वच म्हणटा तो. ओके, केदाळ जस्ट तू वच, हांव तुज्या सांगात आसा म्हण सांगता देव. करेक्ट न्ही? आम्ही कितें तोंड उक्ते करून उसारताव तेंच देव स्थापन करता. ओके, देव राखोन आसता ते कार्यरुपाक घालूंक. आम्ही काल उसारताव पळय, ते कार्यरुपाक घालूंक तो वेट करतेत आसता. ओके, ओके. आता नेक्स्ट आम्ही जेरेमाया 1:12 एपिटी पळया. तेन्ना सुरेस्परान म्हळें, तुवें सारकें पळयलें, कित्याक म्हजें उतर पूर्ण करचे खातीर हांव ताचो फारो करतां. ओके, आता हांगा एक सवाल काय लागी म्हळ्यार आम्ही समस्या फेस करताना, समस्या आमच्या मुखार येवन रावताना आम्ही खंयच्या मनोभावांत आम्ही ते समस्याक मुखार पळयताव, आम्ही कशें पळयताव ते, वा त्या संदर्भार म्हजें मन कितें सांगता, आम्ही ते आयकून रावतावंगी. आम्ही म्हजें मन काल सांगता ते आयकून रावतावंगी. आम्ही एक सिच्युएशन्स येताना, या परिस्थिती येताना खंयच्या मनोभावावर आम्ही ते फेस करताव ते समस्ये. आता पळय तो गल्यात, आता सांगचे हांवें एक एक्झाम्पल दिवचें. लोक सांगता पळय तो गल्ल्यात कोण गोत्ता गी तुमकां, ताणें व्हडले व्हडले देशाक जिखून तो आयिल्लो व्यक्ती. ओके, आनी अशें सांगतावंगी त्या रितीन कोणी येवंक आता कोणी विचारताना त्याच्या विशयांत तो गल्ल्यात ताच्या मुखार कोणी रावंक साथ दिना, ताका होगळचितात. कळ्ळें की हा तो सकट देशाक जिखून आयिल्लो मनीस म्हळ्यार समस्याक सांगचे हांवें. आतां गल्ल्यात म्हळ्यार आमी आतां समस्या म्हणून चिंतचे. ओके, आतां गल्ल्यात पळोवन आमी काल सांगता तो कोण गोत्ता गे, तो व्हडलो मनीस, तो इतलो देश जिखून आयला. ओके, आनी ताच्या मुखार कोणी रावंक साथ दिना, तो सकट देशाक वचून तो जिखून आयला आनी ताचें नांव सांगल्यार पुरो सकडी धांवन वेतात. अशें पुरो सांगताना आमी उबे रावन काल म्हणाजे एकलो मनीस अशें सांगताना आतां ते गल्ल्यात म्हळ्यार ती एक सिच्युएशन, परिस्थिती. तेन्ना आमी काल म्हणाजे म्हळ्यार तो गल्ल्यात वय ताचे मुखार कोणी रावंक साथ दिना वय, पूण म्हज्या सांगाता देव आसा. आता देवाक हांवें सोडून घेतला म्हळ्या उपरांत, हांवें जोड घेतला म्हळ्या उपरांत, तो म्हज्या सांगात आसा म्हळ्या उपरांत, इवन तो सगळ्यांक फेस करून आयिल्लो मनीस जाल्यार तो गल्ल्यात कोलोय जावंक पुरो, ताणें कितले देश तो जिखला जावंक पुरो. ओके, सप्तकी बाले घेवन आयला तो, ती पिडा जावंक पुरो. आतां गल्ल्यात म्हळ्यार हांव एक ते समस्याक हें करता आसा, एक्झाम्पल दितात आसा. आतां गल्ल्यात म्हळ्यार एक पिडा म्हण जावंक पुरो. ओके, ती एक पिडा जावंक पुरो, ती सगळ्यांक बलिकाण घेवन आयिल्ली ती पिडा जावंक पुरो. ओके, हांव मुखार रावल्या उपरांत म्हज्या मुखार ओमते पडोवन म्हज्या हातार ताणें मरण अनुभव करीचे. कित्याक म्हळ्यार देव म्हजे सांगात आसा. आतां त्या पिडेन सगळ्यांक जीव अशी मारला जावंक पुरो.
कशें गोल्यातान सक्कड देश जिखलो म्हणून सांगलें पळय तशेंच ही पिढा सक्कांकी जिवेशी मारला जावंक पुरो ओके पूण म्हाका खंयच्या कारणान की आमकां खंयच्या कारणान की जिवेशी मारूंक साध्य ना ना कित्याक कित्याक हांव एकलेंच वेतेत ना करेक्ट वय न्ही हांव एकलेंच हें फेस करूंक वेतेत ना ना येदोळूच त्या पिडेक ते कुर्सार घेवन जेजून ताची तो नाश कूड केला कुर्सार घेवन गाय कर्ण त्या पिडे वयर जैत जोडल्या त्या जैत वंत जावन जेजू क्रिस्ता मुखार कोणी रावंक साध्यच ना ना. करेक्ट न्ही तो कली मारे करपिडा जावंक पुरो तो कितलो व्हडलो गोल्यात जावंक पुरो करेक्ट न्ही वय जेजू मुखार ते रावंक साध्यच ना सत्य पळय आमी आतां नितिवंत जाल्ले वरवीं जेजूचे हें पवित्र परिशुद्ध रागात आमकां तूं नितळ कर्ण बापा लागीं एकवटान जिवंक आमकां अर्हता दिला मात्र न्ही इवन आमी एका वेळार सूख केल्यार ओके ती सूख ह्या वेळार तूं नितळ केल्ले ते पवित्र रागात जावन आसा ते जेजूच्या रागात ते आमकां गिल्ट कॉन्शियस आसा जावंक पुरो करेक्ट न्ही हांव एक आतां सूख केला म्हणटना ते एक 5 मिनटां पयलीं सूख केल्यार ते एक म्हाका आसा जावंक पुरो म्हज्या मतींत आमी एक सूख केली म्हण सांगून पूण आतां ती सूख काल जाता ती ऑलरेडी धुवन एक नितळ केल्ले ते एक नितळ करचे ते काले आसा हांगा एक आमकां अमूल्य एक काले म्हणटात प्रेशियस म्हणटात आमी ते ते सकत जावन आसा ते जावन आसा जेजूचे रागात करेक्ट न्ही आतां आमी इल्लें पोरना सल्ल्याच्या दिले पळया थोडे एग्जांपल्स ओके पोरना बायबलांत पळोवचें जाल्यार एक महायाजक आसा पळय ते देवाळाच्या त्या पवित्र जाग्यार प्रवेश जायचे जाल्यार आतां ते देवा लागीं ताणें उलयचें तर फेस टू फेस ताणें दर्शन पळयचें तर या देवाचें ते दर्शन ताणें पळयचें जाल्यार ताणें काले करचें ताणें वर्साक एक फावटी एक मनजातीक या बकऱ्याचे बली भेटयचे ताणें करेक्ट न्ही पयलें तशें आसलें बली अर्पून ते रागात शिमटयल्या उपरांत ताणें ते भितर वशयेत ओके हे हर एक वर्स ताणें रिपीट करचें आसलें कोत्ता सागी तुमकां वय पोरनांजलांत आसा करेक्ट न्ही वय हा पूण जेजू म्हज्या खातीर आनी तुमचे खातीर ह्या संवसाराक येवन खंयचेय पाप नातल्लें ते रागात वारोवन आमच्या पातकांत हांवन आमकां धुवन आमचे ते आसले ते पातकाचे ते काले स्वभाव आसा ते पातकाची मुळावी स्वभाव आसा ते आमचे तावन हुमटून काडन ओके आमकां पातकांतावन सुटका दिले आतां पोरना वांजेलांत पळोवचें जाल्यार मनजातीचे रागात दिजे आसले करेक्ट न्ही हर एक वर्सात आनी ते रिपीट करीचे आसले पूण ते रागात शाश्वत जावन मनशाच्या पातकाक परिहार दिनातले ते करेक्ट न्ही कित्याक सांगा कित्याक म्हळ्यार शाश्वत परिहार दिनातले कित्याक तांणी हर एक वर्सात आनी दिजे आसले ते ओके एक पुटीचे आतां एका वर्सात आनी दिल्यार ते एका वर्साक मात्र ते परमनंट न्ही तांणी ते हर एक वर्स तांणी ते बाली दिजे आसले करेक्ट न्ही आतां सिंपल एग्जांपल दिवचें जाल्यार एस्पेशली आमी ते एक पोरन्या ओल्ड काजाराच्या घरा वेचे जाल्यार आमी एक एग्जांपल काडया तुमी गेल्यार जावंक पुरो पयले पुरो ते टेबल सिस्टम आसलें करेक्ट न्ही ते एक पोरने टेबल वयर एक व्हाईट पेपर घालतले पयले पुरा करेक्ट न्ही आतां जाल्यार पुरा न्यू स्टाईल बट पयले पुरो तशें आसलें ओके आतां काले करतात ते एक टेबल घालतात टेबल घालून ताचे वयर एक व्हाईट पेपर घालून आसतात पळयला जावंक पुरो तुमी ओके आनी ताचे वयर प्लेट्स दवरतात जेवणाचे वाकोलो आसता ओके तातून आमी जेवण जेवन येता करेक्ट न्ही पळयला जावंक पुरो तुमी आतां कालिंगी तुमी एक बाय मिस्टेक ते टेबल एक कशें आसा पळया म्हण सांगून ल्हवू ते पेपर उखल्ले म्हण चिंतया ओके ते उखलिल्ल्यानंत तुमी पळयतात ते उखल्ल्या तक्षण तुमकां कालो दिसता ते भितर पुरा टेबल कालो जाला माती खावन गेला ओके पुरा रस्ट खावन आसता ते पळोवन कालो जाता इतले गलीज आसता कितें ते पळोवन वंकोकूच येता कित्याक म्हळ्यार तितले गलीज आसता ताचे हातून भितर आतां ते गलीज आसले काडची सकत त्या पेपराक ना करेक्ट न्ही आतां ते गलीज आसले ते काडची सकत आसा कितें पेपराक ना बट ते पेपर काले करता ते पेपर काले करता गे म्हळ्यार ते गलीज काले आसा पळय त्या टेबलार ते दांपून दवरता करेक्ट न्ही
करेक्ट न्ही ते गलीज दांपून दवरची सकत ताका आसा त्या पेपराक तशेंच वर्सान तावन वर्सां काले म्हणटात काले जातात स्पेशली ते टेबलाचे काण घेवचे जाल्यार आतां मुस्त वर्सान तावन ते यूज करत आसात म्हण चिंत्या ओके ते वर्सान वर्स यूज कन काले जाता ते टेबल ते गलीज आनी की सड जावन ते रास्ट सड जावन लास्टाक एक दीस कंप्लीट पाड जाता करेक्ट न्ही आतां तशेंच पोरना चल्ल्यांत आमी पळोवचें जाल्यार मनशाचें मन नितळ करूंक सकत नातल्ल्या आनी मनशाची पातकां काडून उडोवंक सकत नातल्ल्या ते बकऱ्याचे ते मनजातीचे रागात काल ते अर्पितले ते रागात मनशाची ते काल्याक ते अर्पितले काल ते जस्ट दांपूंक वयल्या वयर करेक्ट न्ही पातकां तेदला काल जातात आनी ते अर्पिताना ते मनजातीचे रागात अर्पिताना काल जाता गोत्तागी पातकां एका वर्सा मिशेर दांपून दवरतले ते ओके आतां एका वर्सा उपरांत काले जाता ताची एक्सपायरी डेट मुक जाता तेदला तांणी काले करीचे एक वर्साक मात्र ते चिंबी जावन आसले आतां एक वर्सा मुशेर मात सक्कडी ते दांपून घालतले ताच्या उपरांत काले जाता मुकल्या वर्सा त्या मनजातीक बाली दिताना इस्रायल लोक परतून पयल्यांची पुरा पोरणी पातकां उगडासा काडीचे पडटले तांकां तशें करताना ओके तितले मात्र न्ही बायबल आमकां सांगता देवान ताच्या मोगाच्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर आमकां विकती घेतल्यांत म्हण सांगून आमकां काले म्हणटात आमकां मोलाक घेतलात म्हणटात करेक्ट न्ही ओके आमकां खरीद करन आमकां देवा संगे नितीनपणाच्या सारक्या रितीन उबे रावंक खंयचीय पातकां असो तो एक उडास नासतना खंयचीय आडखळ नासतना ओके आनी देवा मुखार आमी समासम रावून बापा म्हणून आपोवंक ओके आनी बापा म्हूण सांगून आपोवचे भाग आमकां जेजूच्या रक्ता वरवीं येदोळस मेळ्ळा आमकां करेक्ट न्ही आतां जेजून हें कार्य केल्या उपरांत ओके आमचें काम कितें जेजून आतां हें काम करून जालां न्ही आतां आमचें काम कितें जेजूच्या रक्तान कालें केलां गे सांगा सिस्टर ते आमी विस्वासून सांगाचे उचारीचे आनी आमचे समस्या उलोवन वचो जेजून आमच्या खातीर सूर केला कुर्सार मरोन बळी भेटोवन ताणें आमकां ताच्या अमोलीक रक्तान मोलाक घेतल्यान नितळ केल्यान सोडवून दिल्या ते आमी सांगाचे वय जेजूच्या रक्तान ते आमकां कालें केलां पळय ते आमी पातयेवचे फस्ट करेक्ट न्ही ते एकच फावटीक काल म्हणटात पयलें केल्ले आतां आमी ते पातयेल्या उपरांत काले जाता गे म्हळ्यार ते आमी एकच फावटी काले जाता गे म्हळ्यार पयलें कालें केलां आज कालें केलें मुखार करचे सगळी पातकां पास्ट प्रेझेंट फ्युचर पुरा सगळी पातकां एकच फावटी जेजूच्या रक्तान ते काले म्हणटात ते फुल वॅनिश जाता करतात म्हणटात वण काण घेतात म्हणटात ओके आनी केदींच ते पाताक आमचे वयर ते शिराप जावन कन्वर्ट जायनातले बरी त्या पातका तावन त्या शिरापातान आमकां सुटका दिवंक जाला येदोळस जेजून करेक्ट न्ही आतां आनीक संदर्भार हर एक संदर्भार आमच्या काल म्हणटात मागण्याक जाप लेट मेळ्ळ्यार ते आमकां सुटका मेळना जाल्यार आमच्या मोतीक पयले कालेंगी म्हळ्यार कालेंगी एक पाताक आसा गी म्हणून आनी की उरलां कोण ना म्हणून आमी चिंता ओके आमच्या मोती देवसो पातकोसो मनोभाव कित्याक म्हळ्यार आत्मीक संसार कसो काम करता म्हणून ताचे सिस्टम आमकां आनी की गुत्तून आसा मा ओके ताची ते एक काल म्हणटात गुंडाळेची समजणी काय आमकां ना आमी आनी की त्या पातक्याच्या मनोभावांत जिवन आसा फॉर एक्झाम्पल करेजमाच्या टायमार आमी पळयता ल्हान तावन केल्ली पातकां पुरो उडासा घेतात आमकां ओके ल्हान आसतना पेन्सील सोरुल्ले तावन धरिल्ले काजर जावन घोवाचे प्रॉब्लेम बायले तावन जाल्ले प्रॉब्लेम ते पुरा आनी आतां काले प्रॉब्लेम जावन आसा ते पुरा काल म्हणटात मिक्स करून सोडटा आमी करेक्ट न्ही पयल्यांची पातकां पुरो उडास येतात आमी ह्या मट्टाक वाडल्या उपरांत ओके आतां आमकां देवाचे उतार कळीत आसा आतां ह्या मट्टाक आमी येवन पावल्या करेक्ट न्ही आतां ह्या मट्टाक आयल्या उपरांत आनीकी आमी ल्हान भुरग्यां परी आनीकी पातकी म्हणून पेन्सील सोरले तें केलें हें केलें पेन सोरले हें पुरा म्हणून सांगल्यार जाता गी हेंच चिंतून बसल्यार मागीर आमी केदाळ ते घट्ट खाण खावचें ओके आतां आमी दूध पिवच्या वेळार तें पुरा
कर्ण झाला करेक्ट नाही लहान बाळशा बरी आम्ही ते सांगून नासल्या आम्ही पात की आम्ही अशें केलंय तशें केलंय हांव ताका उलयली हांव हाका पाटी उलयली हांवें ताका दुखयलें तशें शेपरा म्हणून सांगून नासल्या करेक्ट नाही हा ते ते दूध पिवच्या टायमार जालें ओके आणि केदाळ आम्ही एक घट्ट काल म्हणतात घट्ट टायपाचे ते खाण खावचे आणि केदाळ आम्ही ते एक बिर्याणी टायपाचे ते खावंक खावचे केदाळ आम्ही ती एक देवाचे उतार म्हणली ती हाडां सापची घट हाडां सापची केदाळ खावचे हे पुरा आमच्या मनाक तें केलंय हें केलंय रेतिरेक आयल्यांत आतां थोडे फाटी सांगता आमी रेतिरेक आयल्या तक्षण मन हळू जालें म्हणून सांगतात ओके मन हळू जाता तितल्यांत पूण काल जाता हळू जाल्ले मात्र दिसता आमकां पूण आमी ते काल करता गोता की एक मेल्ल्या मनशाक परत्यान तुखलोन उठयल्ल्या बरी ते ओके हें पुरा आमी जेजू लागीं सांगता ना जेजू सांगता जेजू काल जाप दिता गोता आमकां अशें सांगता ना ते पुरा म्हाका उडासतनांत आमी आतां पातकी पातकी म्हणून सांगता न्ही तें जाल्यार जेजू सांगता आमकां ओके हें पुरा म्हाका उडासतना हें पुरा तुज्या भितर उडास आसले वरवीं हें पुरा तुका काल म्हणटा पातकी म्हणून मनोभाव उत्पत्ती कर्ण त्या नितवणपणाची ती फळां काल तुजे तावन भायर उगजान अशें ते आडोवन सैतान ताच्या बांदपासांत घालून दवरता म्हणटा जेजू आतां आमी एक पोटी येवन पाश्चाताप पावोन आमची पातकां ओळखून घेतले वैगी आतां घेतलेंच ते काल जाता गोत्ता सागी सूर्य काही उदेता पळय तें तावन त्या बुटच्या जाग्या मिशेर कितले किलोमिटर आसा आमकां गोत्त ना करेक्ट न्ही पूर्व तावन पश्चिमा मिशेर कितले डिस्टन्स आसा म्हणून आमकां कळीत आसा गी ना ना हा तशेंच फॉर एग्जाम्पल हांगा एक पातोर आमी कितें जाल्यार उडयल्यार आतां पात्राच्या राशी वयर एक पातोर उडयला जाल्यार तो पातोर सोदूंक आमकां साथ दिना आनी आमकां ते किलोमिटर मेजर करूंक जाय ती आमकां जायना तशें आसतना आतां ते कितले ते गॅप आसा पळय पूर्व तावन पश्चिमाक कितले ते डिस्टन्स आसा पळय तितले पयस आमची पातकां हुमटून उडयल्यात जेजून येदळून ओके उडयलांत म्हळ्या उपरांत ते पुरा काडन उडयला म्हणल्या उपरांत परतून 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 आमी तेन्स उगडासा काडटा जाल्यार आनी आमी रितीरेंत म्हजी पातकां कोणेंगी दाखोवन दिली ताणें अशें म्हळें तशें म्हळें म्हूण सांगता जाल्यार ताका जेजू सांगता ओके ती रेतीर हांवें चलयल्ली न्ही म्हूण सांगता आतां थोडे ब्रदर सांगतात न्ही तुवें अशें एक पाताक केलां तशें एक पाताक थोडे दाखोवन दितात तुवें अशें केल्ल्या वरवीं तें तशें जालें म्हूण सांगून ती जेजून चलोवची रेतीर गी नाही जेजून चलोवची रेतीर न्ही ती सैतानान चलोवन व्हरची जेजू म्हणटा ती सैतानान चलोवन व्हरची रेतीर म्हणून ओके जेजू काल म्हणटा म्हाका खंयचेय उडास नांत हांवें बॉक्सांनी दिवन जाला म्हूण सांगता करेक्ट न्ही हांवें खंयचे बॉक्सांनी दिवन ते पुरा पूर्ण दवरलांगी पूर्ण जालांगी परत्यान ते कुसुरले समाधी तावन भायर हाडन दाखोवचे ते सैतानाचें काम खंय ओके ते गिल्ट म्हूण सांगलें पळय हांवें घडे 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 हांवें केल्ली पातकां उडासा काडटा पळय ते एक हांवें हाचे भितर सिमेस्त्री तावन एक वडे उस्तिल्ल्या बरी ओके तें काम एकल्याकच जावचें ते सैतानाक मात्र जावचें तें करूंक ओके आमी खंयचेय समस्ये बरोवन काण घेवन आयल्यार बापाच्या त्या सांगाता टायम स्पेंड करतना बायबल आमकां सांगता बापाच्या हजारपणाक त्या हजारपणांत सत समजून आमकां आतां सत कळीत आसा करेक्ट न्ही ते समजून काण घेवन आमचें मन त्या उतराच्या उजवाडाक लागून त्या हजारपणांत आमचें मन आमी दवरून काण घेतना आमी काल समस्या हाडून आयला ओके काल परस समस्या आसूंक पुरो ते गुड्या भाशेन वाडला जावंक पुरो ओके ताका आमी गोबोर उदक घालन वाडयला जावंक पुरो वाडयला जाल्यार आमी देवा संगी येताना ते काल जाता ते गुडे दोंगर मेणा बरी कोरगोन वेतात करेक्ट न्ही करेक्ट जाला गी लेपरा सिच्युएशन्स कोडून गेला सगळें वय करेक्ट न्ही आतां जेजू न्हू ताच्या रक्ता मुखांतर आमकां देवान काल केला आमकां ऑलरेडी मोलाक घेवंक जाला करेक्ट न्ही आमी सगळ्या देवाक संबंद जाल्ली भुरगींत करेक्ट न्ही ताणें आमकां रचल्ले पूण काल जाता आदावाच्या आविरे कोणा तावन काल जालें काल केलें मरण हा सांगा सिस्टर
मरोन आयले. वय त्या आताच्या अभिदेयपणात हांव न्हू सैतानान त्या आमकां एक मोसाच्या काल म्हणटात एक बाले म्हणटात नेक्ट ताका घालून ताणें आमकां अविधेय जावन ते पाताक करचे परी टेम्प्ट केलें करेक्ट न्ही आतां तशेंच केल्लें न्ही सैतानान आतां ताच्या मुखांतर काल जालें ताच्या मुखांतर आमकां सगळ्यांक ताणें किडनॅप करून घेतलो करेक्ट न्ही वय ताच्या अविधेयपणात हांव न्ही आमी पुरा त्या पातकाक पडल्या हांव ओके आणि म्हणता तो सैतान म्हणता देवा लागीं आतां म्हज्या पक्षांत आसच्या व्यक्तींक तुवें बली दिवंक जायना ती पुरा पातकांत आसात ऑलरेडी ओके सैतानान सांगचें देवा लागीं दैत गी हा तांचे ते रागात काल आसा पळय ते एक काल मिक्स कालुशीत जाला ते पाड रागात ती होंदोन आसात म्हणून म्हळ्यार पातकांचे ते एक रागात काल ते होंदोन आसात म्हण सांगून पूण तुवें आमकां सुडका दिवन आपूण ओरिजी जाल्यार म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं आतां त्या सैतानाच्या अधीनार आसा देखून तो तशें सांगता ओके पूण तुवें तांकां सुडका दिवन आपूण ओरिजी तर कसल्यांत एक कल्मश नातल्ले पाताक नातल्ले पाप नातल्ले एक जीव असले रागात जाय म्हणून सांगता ओके आतां त्या खातीर काले करता देव काले करता जेजू लागीं काले सांगता सांगेत की जेजू लागीं काले सांगता बाप म्हाका ह्या आतां पळय लोकां खातीर जेजू की सारता जेजू जायत म्हणटा करेक्ट आतां काल म्हणटा की म्हळ्यार ती दोगांय एक डिस्कशन करतात ओके बाप आनी पूत जेजू आनी देव डिस्कशन करतात ओके डिस्कशन करन लास्टाक देव काल म्हणटा गो त्या पुता लागीं सारता पुता तूं म्हजो लोक हे सगळो संवसारांत आसता सगळो लोक तांचे जिवीत नश्ट करून घेतला ओके तांणी पुरा खंयच्या खंयच्या वाटेर आसात शिंपडून गेल्यात ओके सैतानाच्या अधीनार म्हज्या भुरग्यांक तो अधीनार आसात ते सैतानाच्या अधीनार आसात म्हज्या भुरग्यांक तो कितें करता म्हणून म्हाका गुर्तू ना म्हज्या चेडवां भुरग्यांक कितें करता म्हणून गुर्तू ना चेड्यांक कितें करता म्हणून गुर्तू ना कितले हिंसा करता गुर्तू ना पूण त्या खातीर आमी एक एग्रीमेंट करून घेया म्हणून सांगता कोण देव जेजू लागीं सांगता ओके आतां त्या भुरग्यां खातीर तूं संवसाराक येता की म्हणून देव विचारता जेजू लागीं ताका काल म्हणटा जेजू येस म्हणटा करेक्ट न्ही येस डॅडी म्हणटा आतां ताका देव म्हणटा जेजू लागीं संवसाराक वेचे मात्र न्ही तो सैतान काल विचारना सागी म्हळ्यार तें तुवें दिजेत पडटा म्हणून सांगता ओके ताणें विचारचे खंयच्या कारण की ते पयशे न्ही भांगार न्ही रुपे न्ही आस्त बदीक न्ही ताका जाय आसलें कालें पवित्र रगत करेक्ट करेक्ट पाप नासलें म्हळ्यार पाताक नासलें करेक्ट न्ही एक पाप आधार नासलें एक अमूल्य एक काल म्हणटात एक सत्यवंत जीव म्हणून सांगता ओके आणि ते अमूल्य जीव बरोवन आसचे ते अनेकल्याक जीव दिवचे त्या जीव दिवचे तसल्या सत्यवंत रक्ताक तो विचार नासा आता ओके तो विचारता आसतना काल जाता देव विचारता जेजू लागीं पुता तूं हें करूंक तयार आसा की म्हणून विचारता ताका तो काल म्हणटा ना म्हणटा गी ना तो काल म्हणटा येस म्हणटा हांव करता म्हणटा करेक्ट न्ही हांवें आश्चंत तुजी खुशी करूंक म्हणटा जेजू करेक्ट न्ही आमी जाल्यार तयार आसता गी पळय हांव तुजी खुशी करूंक हांव तयार आसा म्हूण सांगून कोणी आमी मरूंक तयार आसा गी ना कित्याक जेजू न्हू बापाचे काल ते एक्सेप्ट केले करेक्ट न्ही ताची ती काल खुशी आसा ती करूंक तो विचारलो ओके तेदळा जेजू वचून ताचे ते रागात अर्पून ताच्या हाताच्या आदीन आसता त्या सैतानाच्या आदीन आसता त्या भुरग्यांक ते सोडोवन आनी सोडोवन हाडन काल म्हणटात सोडोवन हाडन आमकां देवा लागीं समासम काल ते सारको संबंध डायरेक्ट उलोवचो तो अवकाश जेजून आमकां
कर्ण दिला करेक्ट नाही आता त्या देखून हांव आणि तुम्ही साधारण व्यक्ती नाही करेक्ट नाही आम्ही जस्ट ऑर्डिनरी मनशां नाही आम्ही देवाची आस्त जावन आसा करेक्ट नाही त्या देखून आमकां गुप्त आसाचे आणि आम्ही खंयच्या कारणा की आमच्या भितर आणि आमच्या त्या स्वार्था खातीर आणि ह्या संवसाराचे ते काले आसात आशा अनुभव करूंक आणि हांगा संवसारांत आसची ती रीत रिवाज आमी पालन करूंक आमी आसची व्यक्ती न्ही देवान आमकां वेंचून काडला करेक्ट न्ही ओके आमकां देवान आस्त म्हळ्या उपरांत ही आस्त कोणाक संबंध जाली देवाक संबंध जाल्ली करेक्ट न्ही आमी आस्त जावन आसा देवाची आमी देवाक संबंध जाल्ली मनशां जावन आसा कित्याक ताणें आमकां मोलाक ऑलरेडी घेवन जाला देखून तो आस्त म्हूण सांगता आमकां त्या देखून आमी खंयच्याय एक पिडा आयल्या वेळार आमी भियेचे म्हणून ना करेक्ट न्ही बसून खंत करीचे म्हणून ना ह्या विशीं करेक्ट न्ही खंयच्या परिस्थितींत आमी आसूंक पुरो बट आमी हे विसरून जोगी जेजूचे ते कार्य ते कुर्सार बरोवन काल ते जेजून आमकां रागात ते कितें दिलां पळय ते आमचे खातीर बली दिलां पळय तातूंत येदोळूच आमकां पुरा ते आमी जोड घेवन जाला येदोळूच आनी खंयचीय बाकी ना करेक्ट न्ही होय समजलें गी तुमकां होय सिस्टर समजलें ओके काले मनी डाउट्स आसात गी सवाल आसात गी ब्रदर आसात गी सिस्टर म्हणजे जस्ट एक क्लॅरिफिकेशन आसलें म्हळ्यार म्हाका डाऊट ताच्या विशयान म्हाका इल्ली चड समजणी मेळ्ळ्यार मस्त खुशी जाता आतां आमच्या आमी शिकता हॅलो फुल ऐका ना ब्रदर फिफ्थले ऐका ना घ्या आतां आयकता सिस्टर सांगा ब्रदर हा आतां आमी अशें सरल्ल्या आत्म्या खातीर मागता आनी हें त्या आत्म्याच्या साल्वासावा खातीर आमी मिसांनी दिता न्ही त्या दाळा आमी मागता थोडे आत्मे फुलगत्रेंत आसतात म्हळ्यार तांकां आमच्या मागण्याची गरज ब्रदर प्रेज द लॉर्ड ब्रदर तुम्ही मागीर कॉल करनी उलया ब्रदर हे क्वेश्चन ओके ते मागीर मुखार प्रॉब्लेम जाता त्या देखून ओके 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 थँक्यू नो प्रॉब्लेम तुम्ही म्हाका कॉल करा नाल्यार कोणाक म्हणी कॉल करना ताचे विशयान क्लॅरिफिकेशन दिता तुका ओके थँक्यू ओके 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 आज शिकेल्या विशयान काले मनी डाउट आसात गी समजलें गी तुमकां समजलें सिस्टर बरें जालें टिचींग मस्त एक तर काले म्हळ्यार एक रेनोवेशन करता मायंड कंप्लिटली म्हळ्यार आमी चिंतल्या बरी आमचे हे स्पिरिच्युअल लायफ म्हळ्यार डिफरंट एक डायरेक्शन व्हरून पावता मस्त खुशी जाली इट इज ए रियल नॉलेज अबाउट स्पिरिच्युअल लायफ थँक्यू सिस्टर प्रेज गॉड सिस्टर काल अनाउन्समेंट आसा गे सिस्टर ना ना थँक्स गिविंग प्रेयर कर मागीर काय ना पूर्व फ्रायडे रिट्रीट ना म्हणून एक अनाउन्स कर ओके पूर्व फ्रायडे रिट्रीट ना खंय आणि आमची मे रिट्रीट आसा 25th to 29th सक्कड आमी दोळे दामपया मोगळा बापा इतलो वेळ आमी तुझे उतार आयकले आणि तुवें आमकां एक उगडापणाचे जाणवेचे विशयान आमकां तुवें शिकयलें आमी आनीकय मुखार चड आनी चड हाचे विशयान शिकूंक आसा त्या वेळार तुवें आमकां समजयलें की आमी पातकी मनोभावांत जिवंकचे न्ही आमी येदोळूच त्या पातकातावन ती सुडका जोडून घेतल्या आणि मुखल्या दिसांनी चड आनी चड रितीन तुझे उतार आमी आयकूंक तुझे उतरा प्रकार आमी जिवंक आणि हे उतार सगळ्या संवसारांत प्रसार करूंक आमकां हर एकल्या तुवें विंचून काडलाय सोम्या दीस मुंदरून वेता आसतना आमी चड आनी चड रितीन ह्या उतरा प्रकार जिवंक ह्या उतरा प्रकार आमचे मन बदलावन करून काण घेवंक तुंत आमकां कुमोग कर पवित्र आत्म्या
हे मागण्या आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन, आमेन, आमेन.